ना गो तो खूब भितर न्हू येतो ना हय येवपाक hold down sir, hold down. हम्म, हम्म, हम्म. सर हम्म. थांबनात हय कित्या खातीर थांबनात आनी तुमी कितें मागता हांगा आतां? हांगा आमकां ट्रेन थांबले जाय हम्म, कळ्ळें तुका ते पयलीं पळय थांबताले तशें करून ते थांबले जाय ते लोकांक खूब बऱ्या पडटले हम्म, आनी ते थांबवचे अशें म्हाका दिसता हम्म. सो हेजे खातीर तुमी कितें प्रयत्न बी केल्लो हेजे पयलीं? हय केला प्रयत्न करून एक कितें थांबयले मी पण ते ऑड टायम थांबला मदीं आमकां जाय तशें ना हम्म. ती रातची एक येता 11:15 एक येता आनी एक केन्ना तरी सातारा हय आमकां खबर ना ती म्हणटा हांगा बाकी ट्रेन सुद्दां थांबपा जाय. हय ना आमगे दोन तरी संपा आनी दोन तरी ट्रेनी हांगा थांबपा जाय दिल्लीची हं. आणि एक बॉम्बे हय दोन ट्रेन थांबोवंक जाय थांबवलंय नाजाल्यार कारवार नाजाल्यार मडगांवच्यान येवचें पडटलो हय, खाद्यावार. लोकांक वयता जाल्यार तिकेट पसून ना हांगा आतां आं? तिकेट पसून मेळना आं. फक्त कारवार वयते आनी हांगाच्यान मडगांव वयते पयलीं हांगा बुकींग कावंटर आसलो ना आतां बंद जालो हय. बंद पयलीं आसले हांगा. हय. हय. हय म्हण आतां हांगा पर्तगाळी बी हें जाल्ले कडेन आसा हय, तेजे हय. खातीर लोक आतां खूब जाण येवपाचे आसात तांकां बऱ्या पडटा जाल्यार हांगा स्टेशनार थांबोंक जाय. थांबोवचें. थांबवलंय भाऊ नांव कितें तुमगेलें? तें नाका रे आमची कितलीशी जागा आसपाची जी शेती ह्या हितूंतल्यान ह्या प्रोजेक्टाक दिल्ली आसा सरकाराक आनी ती बी कसल्या हेज्या कसले भावा म्हणटा पळय तेका तांदळा भावा दिल्ले आसा मागीर तेतून जर आमकां ही सोयी सवलती मेळना जाल्यार कित्याक जाय तें आमकां रेल्वे स्टेशन रेल्वे आमच्या हितूंतल्यान कित्याक वचपाक जाय मागीर आमकां सरकारान हांव परत एकदां विचार करपाची मागणी करता आनी खरें म्हळ्यार हांवें लास्ट टायम सगळे मिनिस्ट्री सेंट्रल मिनिस्ट्री जावं बाकीचे जे बोर्ड आसात रेल्वे ऑथॉरिटी आसा तांकां सगळ्यांक थळाव्या खासदाराक थळाव्या आमदाराक सांगिल्लें आसा तुमी आवाज करून परत्यो ज्यो रेल्वे ज्या वयता तेजी स्टॉप करात म्हण कित्याक गांवच्या लोकांक आमकां फायदो जावचो आमचो टुरिजमाक फायदो जावचो आज आमगे बॅकबोन हो टुरिजम सेकेंड फिशरीज थर्ड एग्रीकल्चर आसा पण हेमी तर अशें मातशें जर हितून एफर्ट घातले आमदारान एफर्ट घातले खासदारान एफर्ट घातले आमच्या ह्यो रेल्वे स्टॉप्स परत आमकां मेळपाक शकतात सो तुमची मागणी आसा परती हांगा रेल्वे थांबची म्हणत. अजून आमी टायम दिल्लो म्हाका दिसतालें कितें फाटल्या फावटी तो आमदार हांगा मुंबय काय खंय दिल्ली वचून येयल्लो आनी फोटो बी घातले म्हाका दिसलें हें जाता म्हण सुरू बट तेगे सदां फोटोच पळयता आमी हांगा स्टॉप दिसत ना बट आतां आनी परत आमच्या आंदोलना शिवाय दुसरो पर्याय नासतलो रेल्वेचो रूट पळय जेन्ना गोंयच्यान वयतलो वचपाक जालो ठरलो काणकोणच्यान तेन्ना बाकीच्या खुबश्या जाग्यांनी विरोध आसलो पण काणकोणकारांनी ताका पूर्ण पाठिंबा दिल्लो मागीर आतां राजेंद्र देसाय बाब मागीर शांताजी गांवकर अशी असंख्य मंडळी आसली ज्या ह्या रुटाक तेका दिल्लो रेल्वेक कोंकण रेल्वेक सपोर्ट दिल्लो ह्या बाजूंतल्यान ह्या वाठारांतल्यान वचपाक ते म्हटल्यार एकूच हेतू आसलो त्या काणकोणकारांक एक आनीक फेसिलिटीज मेळची म्हण तशें आमचे कडेन बस सर्वीस आसात बाबा आनीक रेल्वे सर्वीस येत जाल्यार आमचे जो काणकोणचो ट्युरिजम भागाचो भाग आसा थंय आनी ट्युरिस्ट पावतले वेगवेगळे आज काणकोणाक एक एक वर्ल्ड वायड नोटेड अशी टुरिजम सेंटर जाल्ले टुरिजम जाल्ले आसा ताका काणकोणचे म्हणजे गोंयचेच न्ही म्हणजे देशांतले न्ही आख्ख्या देश विदेशांतले लोक हांगा येतात मागीर हांगा विजीट दिवपाक आतां हांगा ट्युरिस्ट पळय येवपा खातीर म्हण तूं रेल्वेची गरज कित्याक म्हणटा हांगाचो खुबसो ट्युरिस्ट आसा पळय तो हांगा वयता कर्नाटका वयता हे गोकर्णा वयता मुर्डेश्वर वयता मागीर त्या लायनी वयता आनी तसोच ह्या वाटेन महाराष्ट्रा वयता समज ही समज रेल्वे सर्वीस जाले की तो ट्युरिस्ट एखाद्या हांगा देंवन पावंक शकता आसलो हे बाकीच्यो ज्यो रेल्वे पळय लॉंग डिस्टन्साची रेल्वे आसा अजून हांगा थांबनात ताका लागून आमचो खुबसो ट्युरिस्ट आमकां तो मेळपाचो आसता तो भायर वयता म्हणजे आमी हांगा असंख्य वेळ हांगा आंदोलनांतल्यान हांगा रिक्वेस्ट केले फाटल्यान ते रिक्वेस्ट करून पयलीं तर फाटली आफ्टर कोवीड खंयच्योच रेल्वे जास्त थांबनासल्यो हे आमच्या सिनियर सिटीजन बाबा राजेंद्र देसाय शांताजी गांवकर आनी बाकीचे अनिल भगत ह्या सगळ्यांनी एकट्यान जावन आमचे यूथ आसपा जनसेनेचे वॉरियर्स
ह्या लोकांनी एकट्यान जावन हांगा एक मातशें आंदोलन करून थोडी रेल्वे स्टॉप्स हांगा सुरू जाली ती बी कशी आतां लोकल रुट्साची आसात मागीर थोडी मोस्टली मॅक्झिमम ती मडगांव टू बेंगलोर मागीर मडगांव कारवार ज्यो पळय लांब पल्ल्याची आसा पळय लॉंग डिस्टन्साची रेल्वे आसात ह्यो मत्स्यगंधा मंगलम राजधानी CST ह्यो आजुनूय थांबनात खरें म्हळ्यार कित्याक ह्यो हांगा मरे आमकां ह्यो सोयीची गरज आसली ह्या थांबचेची सेवेची गरज आसली कित्याक ह्या रेल्वे प्रवासांतल्यान कितलेशे ट्युरिस्ट हांगा येवपाक सोदतात ते त्या पयसल्ल्यान हांगा येवपाक सोदतात काणकोणाक आनी तांकां डायरेक्ट मागीर ते ट्युरिस्ट येता पळय तांकां एकदां मडगांव देवचें पडटा ना कारवार देवचें पडटा ताका लागून तांकां खुबसो टायम वेस्ट जाता मागीर पयशे वेस्ट जातात मागीर एनर्जी वेस्ट जाता ताका लागून ते बेजान ते आनी हांगान रावनात मागीर आमचोच सरकार आमगे ट्युरिजम काबार करता म्हणजे हांव तुका सांगपाक सोदता तांकां कितले ह्यात पळय आमी आतां टॅक्स पे करतात ते कित्याक बरी सर्वीस मेळपा खातीर आमकां दिसता हांगा बरी बस सर्वीस मेळची बरी रेल्वे सर्वीस मेळची आनी मागीर कित्याक हे जातले सोयी जावची म्हण लोकां खातीर आतां सरकार म्हणटा ना थंय लोकसंख्या कमी आसल्यार जायना अरे हें कितें फाल्यां एक घर आसल्या तुमी सर्वीस दिवपाक जाय तुमचो स्लोगन कसो आसा अच्छे दिन आने वाले सबका साथ सबका विकास सरकार तुमच्या दारी म्हणजे प्रत्येक तुम्ही घरात बी हे स्लोगनांतल्यान सांगता ते दिया न्ही सर्विसीस